A 17-year-old boy, Rishabh Umesh Shetty from Durgalim, Pername, was attacked with acid by an unidentified man riding an Activa scooter. The attacker threw acid on him using a bucket. The motive behind the assault is still unknown. The incident happened at 7:50 am today while Rishabh was on his way to school. He was first taken to the district hospital in Mapusa and has since been shifted to GMC for further treatment. Just तो डेली कॉलेज वचता आसलो आनी तेका हांव अरावंड 7:45 बस स्टँडार थंय सोडलो बसीक सोडलो आनी जस्ट हांव घरा पावता तें गाडी लांग सुद्दां ना इतक्यान फोन येयलो एक्सिडंट जाला म्हणून हांव बेगीन गेलो थंय पळयता जाल्यार मागीर म्हणलो कोणी एसीड मारले हांव उलयलो तेच्या वांगडा देडा कोणी एसीड मारले आपल्यार म्हणून लागलो आनी कांय ना हांव परत मागीर गाडी घरा कडेन गाडी म्हाजी ओन व्हेकल घेवन हांव तेका अजून कितल्या घंटे 50 सांग 45 वयर पावलो हेचेर गाडयेचेर हायवेचेर 50 मेरेन जाले 7:15 इन्सिडंट जालो बस स्टँड म्हणजे हय कॉलेजीन वचपाक सरस्वत कॉलेजीन आसता कॉलेजीन वचपाक हय आनी तितल्यान कोण तरी येयलो आनी येयलो म्हणजे हांवच घातलो आनी येयलो तेका म्हाका फोन येयलो चेडो तुजो एक्सिडंट जालो कोणी एसीड एक्टिवान म्हाका सांगलें तेणी एक्टिवान कोण येयलो आनी एसीड मारून गेलो म्हणून देडा हांव तुका सर मागीर दिता ओके दुश्मनी काय अजून काय ना हांव तुमकां दिता मागीर डिटेल दिता ओके कॉलेजचो भुरगो खंयच्या कॉलेजचो खबर ना ऋषभ शेटये तेजें नांव आतां कळ्ळें म्हाका म्हणटा तशें तो भुरगो कॉलेजीक रावल्लो आनी तेजे 2 जाण कोण येयल्ले ते स्कुटरीन तेंच्यांनी काडले आनी एसीड मारले आनी वन सायड कंप्लिटली जळलेली आसा दोळोय तेचो गेल्लो आसा अशें आयकूं येता आनी ज्या प्रमाणे ते पळयता 4 जळलेली आसा आनी तेचे बॅग जे आसा बॅग जळले प्लास्टीकचे बॅग जळलेले त्याच्या वयल्यान विचार करा त्याची कितें हालत आसतली आनी ह्या रस्त्याचे जो हे आपले नर्सरी विकास नर्सरी आहा त्याच्या वयल्या सायडीक तो अक्षरशः रस्त्यार धांवतालो रडटालो लोकांक साथ घालतालो आनी साथ घालून तो कोण रावूंक ना एक व्यक्ती माणुसकी नात्यान एकट्यान रावलो एकटो रावून त्याची चौकशी केली त्यांनी सांगले अशें आपल्या हेतून हॉस्पिटलान घाल तेन्ना ताका कळ्ळें की अशी घटना ताकाय बाकीच्यांक दिसलें कितें की पिसो आसूंक शकता कितें आसूंक शकता ताका लागून किंवा आणखी काय विचार करून लोक वचत रावले पण आज हांव रिक्वेस्ट सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता जे भुरग्याचे कॉलेजच्या भुरग्याचे कदाचित त्यांच्या घरान एकुलतो एक आसूंक शकता लाडको आसूंक शकता ते भुरग्याचो जे एक सायड कंप्लिटली गेले कॉलेजचो भुरगो आनी हांगासर पळोवंक गेल्यार एक्सिडंट भरपूर प्रमाणात जातात आनी कितें कितें चोरी वगैरे जातात जेन्ना गाडी कळना आनी कोण सांगतात बाबा अमक्या अमक्या कलरची गाडी पण जे चेकपोस्ट आहा चेकपोस्टाचेर पळोवंक गेल्यार कॅमेरे जे आसात ते सकयल आसात किंवा मोडलेले आसात हांव सरकाराक इतकी रिक्वेस्ट करता की कॅमेरे दवरलेले आसा आमच्या सेफ्टी खातीर दवरलेले आसा कोणाक कितें जावचें किंवा आतां पळोवंक गेल्यार गाडयो ज्यो अश्यो तांकां पयशे दिले की ते गाडयो हांगासर गोंयान येतात गाडयो तांकां कांयच पडलें गाडयेन कितें आसता कितें ना पण हांगासर चेकपोस्ट हांव रिक्वेस्ट करता परत एकदा तेची चौकशी जावची आनी ह्या भुरग्याक जो न्याय मेळचो इतकेच म्हाका धन्यवाद शेटये खंयचो तो काय कळ्ळा तो म्हाका दिसता हांगासर तेंच्यांनी घर बांदलेलें आनी मेन घर मुख्य घर ते खबर ना म्हाका आनी हांव सांगूंक सोदता हांव जेन्ना पावलो ते गेले हांव मागीर पावलो 5 मिनटां मागीर पण ते सगळे पळयता म्हणून तेचो मोबायल म्हाका मेळ्ळो मोबायल झाड कडेन आसलो आनी तो आतां पोलिसांक दिल्लो आसा आनी तेच्या फादरचो उमेश शेटये म्हणून तेचो फादर तेचो म्हाका फोन येयलो ओके तो केस हुआ है ना उसके बारे में क्या बोलना चाहते हैं इन्वेस्टिगेशन चल रही है लगी हुई है पुलिस की टीम हाँ पूरी कंबाइंड पुलिस टीम लगी हुई है जल्दी होगा कुछ लेकिन सर क्या कुछ क्लू मिला है जो वो मैं शेयर नहीं कर सकता आपसे चल रहा है थैंक यू सर वो जो अटैक हुआ था वो विक्टिम कैसा है अभी कुछ अपडेट मिला है विक्टिम के बारे में आउट ऑफ सर कंट्रोल हाउ मच ऑफ डेंजर बर्न परसेंटेज कुछ पता चला है